A temple built on a slope at Pikshai Dobri at Karyawada has been waiting for construction of a proper pathway. The founder, Sugandhi Desai, who has been worshipping the place for decades and has been instrumental in construction of the temple. She complained that old people are unable to climb up and hence requested for construction of steps. She said that the route has been partially damaged during the cyclone. माझा प्रॉब्लेम किती असा हंगा मात्र हा माका त्रास जाता सरपैर पर घर येऊंक लागले म्हणून हांवें ते मात्र देवळाचे केले की ते हंगा देवाचे स्थान असलेले पण ते माका तितले जायनासले हांवें घराकडे येदी ती मूर्ती लायली कित्याक माका हंगा जायना म्हणून तरी माझे मात्र वयर वयर चडटा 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 माझे मात्शे स्थान बरे झाले कित्याक हंगा देवाचे करता सकाळी उठून हांव उद्बत्ती लायतली ताका दाराकडे दाराकडे हांवें ल्हानची मूर्ती घालायल्या घराकडे मूर्ती लायल्या बरोबर थंयसर उद्बत्ती करताली मस्त आस्ते आस्ते म्हाज्या कडेन देवा धयेन म्हाका हें येयलें म्हणटकूच हांगा थोड्या दिसांनी हांगा सर्प येवंक लागले कित्याक हेचें स्थान थंयसर हांगा स्थान हेचें हांगा धालो जातालो पयलो धालो जर तो उबो हांगा रावतालो चूड घेवन आनी असो येतालो तो म्हण आतां कितें प्रोब्लम जाला वाटेचो प्रोब्लम जाला आतां व्हड लोकांक चडोवंक जायना वयर म्हूण हांवें साळकाराक म्हटलें रे मात्शें तें वाट म्हाका मात्शी सारकी करून दी चडोवंक जायना थंयसर म्हणल्यार तेणी काय म्हाजे एक सा ऑफिसांत गेल्लेलें हांव ऑफिसांत गेल्लें तर म्हाका वयर सोडिना जालो आनी ताका मेळ्ळी हांव तरी स्वतो मेळांक तयार जालो ना म्हाका एक कानार घेयना आनी आतां प्रॉब्लेम कितें जाला हांवें सांगलें हांकां हे भाडेकारी आहा तांकां सांगलें की थंय झाडां बिडां लावं नाका लोक फाल्यां प्रोग्राम आसा 8 दिवस जाले प्रोग्राम आसा तुमी झाडां बिडां लावं नाका थंयसर वाटेच्यार कितें हळद लायल्यार आमी हळद देवी मानता न्हू थंयसर हें करूं नाका अशें सांगल्या बरोबर ती म्हाका तयार ना म्हाका त्या मालकान तांकां सांगलें हिका मारा म्हणून आणि 8 दिवस 8 दिवस माझ्याकडे झवडी करताले हांव फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पास्को.